सध्या आम्ही असा सालिगांव सांगोळा लिब्रामेत वाडो ह्या हांगासर सध्या आम्ही असा अशें आमकां हांगासर कळून येयलां की हांगासर जे सेप्टीक टँक जे सिवरेजीचे जे उदक आसा टॉयलेटी आहेत ते हांगासर एका शेतान रिलीज केल्ली गजाल सद्या समोर येयलेली आसा। लोकांची हांगासर कंप्लेनी आसा की हांगासर एका शेतान जे आसा हे टॉयलेटीचे जे उदक आसा ते एवरी टायम हांगासर कमीत कमी 8 ते 1 वर 8 म्हयने व 1 वर जाल्यार हांगासर रातच्या टायमार रिलीज जाता। ह्याच कारणाक लागून सध्या हांगासर जे लोकल जे लोक आसा पळय ते सारखे वाजेल्यात कित्याक ह्या रस्त्या वयल्यान जर वयतले जाल्यार इतलो घाण वास सध्या ह्या रस्त्याचेर येता कित्याक हांगासर जर रावतले जाल्यार रावपाची परिस्थिती ना, इतलो घाण वास हांगासर येता आनी हो वास जो आसा हो हांगासर सोसूंक जायना। आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया हांगासर जे लोकल्स लोक आसात ते ह्या जे उदक हांगासर रिलीज जाता पळय ह्या टॉयलेटीचे त्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते। फाटल्या दिसांनी असोच एक व्हिडिओ ह्या परिसरांतलो येयलेलो की हांगासर जे शेतान जे उदक जे आसा सेप्टीक टँकाचे हे रिलीज जाता। त्याच कारणाक लागून आयज जे लोक आसात ते सध्या जागे जाल्ले आसा आनी तेंच्या कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया जे हांगासरले जे लोकल्स काही लोक आसात की ते ह्या सेप्टीक टँक जे रिलीज जाता पळय तेजे ते कितें म्हणटात पळय ते। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गो खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे सालिगांव सांगोळच्यान। केन्ना हे वाटेर येता न्हू आमची दोनी सायडीन शेतां आहा। आतां आमी वयता तेन्ना सगळें गाणीच पडटा। हांगा कोण सरपंच हेल्थ डिपार्टमेंट कोण एक्शन हे करना। कितें मेन इशू कितें फक्त गाणी मारता फक्त मागीर आतां पावस पडोंक लागलो स्टार्ट जाला आतां पावस। आतां मागीर कोणाक आतां काय गोश्ट जाता मागीर कितें जाता आतां ड्रिंकींग मलेरिया केसीस जाता वाडटे आतां शेत कोण जाता काय सारकें हे भर भरला आतां काय जाला उदक आतां केन्ना आतां पावस जाता सुरू जाता लोकांक आतां मलेरिया डेंग्यू स्टार्ट जातले आतां पळय। कसलें उदक आतां हें आतां सेप्टीक उदक हे सेप्टीक टॉयलेटीचे उदक रिलीज जाता। ओके तुमची मागणी कितें आहा? ते आतां गव्हर्मेंटाक कोण आतां सरपंच कोण आहा ते एक्शन घेवपाचें हिंगा हेल्थ डिपार्टमेंट बी। ओके सुवेज सोडलेलो आहा आतां कोणें टँकरान सोडला काय जे सुवेज प्लांट हिंगासून जावपाक नाशिल्लें ते उदक सोडला तें आमी नको पूण प्रॉब्लम कितें जालें इट्स ऑल गॉट स्टॅग्नंट या आनी जेन्ना तूं बॉम्बे वयता तो वास मारता न्हू आनी एंटर बॉम्बे तसलो वास हिंगा मारता। सो वेलकम टू स्टिंकींग सांगोळकार जाला हांव। सो रिक्वेस्ट करता हांव टू द हेल्थ डिपार्टमेंट टू पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड टू हांव सरपंच रिक्वेस्ट करता मागीर सरपंचा कडेन आनी आमचो जो MLA आहा दे शूड प्लीज लूक इन टू ऑल दीस। केन्नाच्यान हांगासर हे सेप्टीक टँकाचें उदक सोडलें वयता? आतां ते इतले म्हयने जाले उगी सोडटाले आनी that is already seeped inside, but now since this sewage plant thing is coming up and they have been releasing the water here, it has all got stagnant and both those things have got mixed together and it's smelling like it. Suppose फाल्यां हिंगा कोणाक डेंगू जालो कोणाक मलेरिया जालो कोण मेलो, who is going to be responsible for all that? So all this has to be looked into. I request all the departments to please come here. जेन्ना EDM फेस्टिवल जाला तेन्ना पोल्युशन कंट्रोल व्हडलो कावंटर घालून बसलेले आतां हिंगा येयात मरे हे पळयात मरे कितें चल्लां तें। तुमी कोणाक सांगलें हेचे बद्दल हांगासर उदक सोडलें वयता रिलीज जाता म्हणून? For now I will be writing a letter to this panchayat, the pollution control board, to the health department and I request you to please come here and look into this matter.